आज आमचे मदीं भाजपाचे फातोड्याचे उमेदवार आनी आदले आमदार दामू नायक आसात. दामू, कालच सीएमान तुका प्रॉमिस केला की जिखल्यार मंत्री करतलो म्हणून. कितले चान्सीस आसा तुका कशें पळया? ह्या वेळार फातोर्डेच्या लोकांनी निर्धार केला, निश्चय केला की हांगासर परत एकदा कमळ फुलोवपाचें. ओन्ली ऑप्शन दामू नायक. आनी हांगासरल्यान फुटींगपणां आसलीं बंद करपाचें. लोक हे एकच गजाल परत जर सांगले जाल्यार विकतात. लोकांक खबर आसा कोण सत्य आनी तथ्याक आदारीत उलयता, कोण हॉनेस्ट आसा, कोण पार्टी कडेन लॉयल आसा, कोण काम करता, कोण एक्चुअली फिल्डार आसा आनी कोण फक्त उलयता. आनी सो फातोर्डा आमी 101% जिखतले, हातून कसलोच दुबाव ना. कित्याक लागून बदल लोकांक जाय दिसता? लोकांक बदल जाय इतल्या कारणां खातीर लोकांक मातशें लेट कळ्ळें की हांगासरलो स्थानीक आमदार जो आसा विजय सरदेसाय गोवा फॉरवर्ड हो फक्त फटींगपणां करता म्हणून उलयता म्हणून कळ्ळें लोकांक. आनी बरे तरेन पर्क्युलेट जालें लोकां कडेन. तो आमदार जालो, तो मंत्री जालो, तो डेप्युटी सीएम जालो, तागेले 2 कलीग आसा ते मिनिस्टर जाले. 14-15 पोर्टफोलियो ताजेच कडेन आशिल्ले. इनफॅक्ट तागेले 2 जाण मिनिस्टर आशिल्ले, तागेले पोर्टफोलियो सुद्दां होच चलयतालो, तागेलेच मनीस चलयताले. कोण ते सगळ्याक खबर आसा. पण फातोर्डेच्या उदरगतीचे जर तो ट्रेलर दाखयता तो बंडल. काणकोण, कुंकळे सगळ्याक बस स्टँड जाले. मागीर मडगांवचें कित्याक बस स्टँड जायना? मडगांव हें साश्टीकारांचेंच न्ही तर दक्षिणेचें हब, आर्थीक राजधानी. थंय बस स्टँड जायना. तूं जर इतलो डायनेमीक आसा, अशें करून आपूण हें करतलो तें करतलो म्हणून उलयता जाल्यार हें कित्याक करूना? किंवा दुसरो सनसोड्याचो विशय आसा. सालिगांव ट्रिटमेंट प्लांट जालो, गार्बेज जाली, पण सणसोडो कित्याक जायना? ताणें शेतकाऱ्यांक प्रॉमीस दिल्लें की शेतां परती दितला, ती कित्याक दिवना? ऑर्गॅनीक थंय एसटी लोकां खातीर बाजार करता म्हटलो, कानां घातलें. तो बाजार ताणें थंय केलो आनी 3 दीस थंय दवरलो, मतां घेतली, बाजारूच ना गायब. दामू, पूण तो कितें म्हणटा की बस स्टँड आनी सनसोडो पोल्युशन जालना बीजेपीक लागून. बीजेपीन आपले तो मागीर 3 वर्सां बीजेपीन कित्याक आशिल्लो तर? बीजेपीन हाडिल्लो जाल्यार 3 वर्सां मनोहर पर्रीकराच्या फातोर्डेकारांनी ताका निवडून दिलो. त्या वेळाचेर तो अगेन्स्ट बीजेपी आशिल्लो. रातया भितर यू टर्न केलें आनी तो गेलो. कित्याक लागून गेलो? लोकांक सांगलें आपूण डेव्हलपमेंटाक गेलो म्हणून. मागीर ते 3 वर्सां ताजे मनोहर पर्रीकरान हाडिल्लें डेव्हलपमेंट. मागीर आतां केलें तें कित्याक आपल्या नांवार म्हणटा तर ते कोणें हाडिल्लें तर? म्हणजे तुजें अपयश आसा तें कोणाच्या नांवार घालता? बरें, बीजेपीन जर हाडिल्लो जाल्यार तुवें केन्ना रस्ता रोको केला? पयर नाका जाल्ल्या कामाक रस्ता रोको केलो न्ही. तुजो बस स्टँड हाडून जाल्यार करपाचो, सनसोडो जायना जाल्यार रस्ता रोको करपाचो, फॉर्मेलिनाचें नुस्तें पळय जें पळय लोकांक खावन मारून उडयता पळय न्ही, त्या मनशाक लागून करपाचो. तूं शेतां आपल्याली सारकी उरली ना म्हणून करपाचो. कोणाक फटयता? म्हणजे तुमकां जाय त्या वेळाचेरच लोकांक फुटींगांतलो फुटींग पण हें ओगीच जालें ना. ह्या खातीर तो म्हणटा आपण विकास केला म्हणटा. तो जायते म्हणटलो न्ही. तो देवार हात धरून सांगता. ताणें व्हिडिओ व्हायरल केला, बीजेपीक वोट करत जाल्यार भुरगीं मरतलीं तुमगेली, तुमकां श्राप लागतले म्हणून. ताका एकच म्हणपाचें ताका लागून बीजेपी आयली. पण ताणें कितें डेव्हलपमेंट केलो? कांयच करूं ना. एम्प्लॉयमेंट कित्याक दिलें ना हांगा? ताणें हांगासर खंयचेय एक तरी प्रोजेक्ट हाडलेले सांग पळया. आर्लेम टू रवींद्र भवनचो रोड जो आसा तो रोड ताणें हाजेर दाखयला, आपले ते बुकलेटीचेर. तो ताणें केला. याद करात आनी सांगा पळया. ताजें लँड एक्विजिशन म्हज्या टेन्युरान जालां, हॉस्पिटल म्हज्या टेन्युरान जालां, रवींद्र भवन म्हज्या टेन्युरान जालां, अंडरग्रावंड केबल म्हज्या टेन्युरान जाल्या, अंडरग्रावंड सिवेज म्हज्या टेन्युरान जाल्या, घोगळान तळी म्हज्या टेन्युरान जाल्या, होलसेल फीस मार्केट म्हज्या टेन्युरान जालां, प्रेजेंटेशन स्कूल म्हज्या टेन्युरान जालां. ताज्या टेन्युराचो एक प्रोजेक्ट दाखय न्ही म्हाका, एकच सिंगल. लोक आसा हे परत फोटिंगपणां करून घेना. खंयचे तरी मतदारसंघान कोणें गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट हाडलो. दीज आर द सिग्नेचर प्रोजेक्ट. कोणें तरी आपले परवरे खंय तरी भितर कोणें तरी कम्युनिटी हॉल केलो, कोणें तरी काणकोणा बस स्टँड बांदलो, कोणें तरी खंय तरी आनी एक वेगळे तरेतलें ऑडिटोरियम हाडलें. हे सगळे गजाली लोकां खातीर. इट इज फॉर समाज, फॉर द पब्लीक. आपले फ्युचर रेडी फातोर्डा तयार केलो. ताणें आपले फ्युचर रेडी फातोर्डा आनी फ्युचर रेडी स्वता खातीर केलां. ताणें कितें जें केलां तें आपल्या खातीर केलां. फर्स्ट तो ताणें गोंयकार घर बांदलें आपले पार्टीक लागून. ताणें मळकर्ण्या कितें हवेली केली आपल्याक लागून. ताणें खंय तरी पणजे कांपाल्या कडेन पार्टीचें ऑफीस घेतलें आपल्याक लागून. हें फ्युचर हें फातोर्डा. फ्युचर फातोर्डा हाजे खातीर प्लॅनिंग खंय?
म्युन्सिपालिटी तुजी आशिल्ली, हॉस्पिटल येतलेलें, म्युन्सिपालिटी तुजी, पोलीस स्टेशन तुजें, SGPDA तुजी, सगळी तुजी मरे. कितें कोणाक पटयता रे 3 वर्सां? कित्याक लागून केलं ना? तो पयलीं आपल्याला भरपा उरलो तें कन्वर्शनां कर आनी कितें कर, हें सगळें लोक उलयता न्ही. म्हाका एक सांग, हांगासरले फातोर्डाचे झोन कितले चेंज जाल्या तें सांग पळया. कितले जाले झोन चेंज? तूं 16B कशें करून घेतलें? तूं हे पयलीं जर 16B जर केस टू केस पळय फाटल्या दिसांनी बोवाळ जातालो, मनोहर पर्रीकर तेन्ना बेडार आशिल्लो, बरो नाशिल्लो, तेन्ना तूं 16B केलें कन्वर्शनाचें. त्या वाट्याचेर जर समजा तुवें जर बस स्टँड केल्लो, तो बेडार आसतना ना म्हाका बस स्टँडच जाय म्हणून, आयज म्हाका हांगा समज न्हिदेल्लो, त्या वाट्याचो जर समजा सनसडा केल्लो, सनसडा तुका खबर ना तर? तूं आनी आमची आमिजा तूं सगळ्यांक खबर आसा फाटल्यान फुडल्यान सगळी. पण तातूंत भितर सनसडा सारको प्रोजेक्ट पयलीं कॉमॅक्सा कडेन आशिल्लो, कॉमॅक्स फुग्या करतालो. कोणें हाडलो थंय आयक्यूब ह्या विजय सरदेशान हाडलो. जेन्ना 2005 गव्हर्मेंट आयलें तेन्ना सुडाचो तो उपाध्यक्ष जाल्लो आनी ह्याच सुडाच्या उपाध्यक्षाचे कंट्रोलर ऑडिटर जनरल CAGन आयक्यूब हाडले म्हणून स्ट्रिक्चर्स मारिल्ले आसात. CAGन you just come out with all the facts and figures. Let be crystal clear. Don't shoot in the air. I am ready for any debate. दमू अशें तूं इतलो हें आसा, तूं गेलो थोड्या वांगडी तुका सोडून गेलो कित्या खातीर? म्हजे वांगडी सोडून गेले, गाय ते भितरल्यान म्हाका काम करता, गाय ते थंयचे इन्फॉर्मेशन म्हाका दिता. हें सगळें हांव तुका कित्याक सांगू? वांगडी ते म्हजे वांगडी, ते म्हणटा मरे तर आमी BJPच म्हणून, ते आमी BJPच म्हणटा, मात ते BJPच न्ही. आतां ते करता आसतले तागेले भितरल्यान मोकळें. तूं कितें करता आतां जिखून हाडून? सारकें विचारलें, जिखून येतलेच. हे बस स्टँडूय जातलो, हांगा रोजगारूय मेळटलो, हांगासर गार्बेजीचो प्लांटूय, ट्रिटमेंट प्लांटूय सगळें जातलें, सगळ्यो गजाली जातल्यो. ह्यो सगळ्यो गजाली जातना हांगासरले युथांक रोजगार मेळटलो. बेकार आसा भुरगे, हांगासर डिस्क्रिमिनेशन आसचें ना. हांगासर डिस्क्रिमिनेशन करतना तूं म्हगेलो न्ही, तूं तागेलो न्ही, हें हांगा चलचें ना. हांगा ज्या तरेचे पळय तुमी सगळें तें चलयलां तें हांगा जावचें ना. ह्या टायमार जातीचें, धर्माचें, पयशांचें राजकारण तुका कळटा हांव कितें म्हणटा. आनी हें सगळें आतां चलचें ना. आतां चलतलो एकूच आवाज, फातोर्डेचो आवाज, ओन्ली ऑप्शन. हे सगळे कामां प्रायोरिटी कितें आसता? म्हजी प्रायोरिटी ही जनसेवा आसा. हांवें केन्नाच कसल्याच गोश्टी खातीर हांव फाटल्यान धांवलो ना. ज्या पार्टीन म्हजेर विश्वास दवरलो, ज्या लोकांनी विश्वास दवरलो, त्या विश्वासाक जागलो. आयज पासून खंयच्याच फातोर्डेकारांक अजून तरी म्हणपाक दिलें ना की ताजी मान सकयल घालपाक दिलें ना. और म्हजेर कसले तरी आरोप जाले ESG आसतना किंवा IDCचो हाजे वेळाचेर प्लॉट घेतलो आनी सगळे क्रिस्टल क्लियर उरले. पण हें सगळें आसतना सुद्दां हांवें फातोर्डेकाराची मान सकयल घालपाक दिली ना. ही म्हजी प्रायोरिटी आसतली की हांव केन्नाच तांची मान सकयल घालपाना. नंबर 1. नंबर 2, हांव 2012 पडलो, अपयश आयलें, पण हांवें घरा म्हज्या ऑफिस म्हजें दार केन्नाच बंद केलें ना. तें दार तशेंच चालू उरलें. लोकांची कामां जावपाक लागलीं, लोकांची ही कामां जातालीं म्हणून ताजें फळ म्हणून म्हाका परत पक्षान तिकेट दिली. 2017 परत हांवें सरकाराची उपलब्धी आसा ती कामां केली. आयज ती कामां केली म्हणून सरकाराचे येवजणे घरा कडेन पावयले म्हणून म्युन्सिपालिटीच्या इलेक्शनान म्हाका भरघोस यश मेळ्ळें. म्हजो केन्नाच कावन्सिलर निवडून येनाशिल्लो फातोर्डा हातून. हे 5-6 कावन्सिलर निवडून आयले. काली नायक तर अवघ्या 10 मतांनी, म्हणजे 5 ह्या वटेन त्या वटेन जाले जाल्यार तो मातसो निसट्ट पराभव, म्हणजे तो एज गूड एज कावन्सिलर. मिलाग्रिना गोमसे कावन्सिलर निवडून आयले. कामील बारेटो सारको कावन्सिलर निवडून आयलो. सदानंद नायक, बबिता नायक निवडून आयले. जिको, रेंजील, वासुदेव कोणयकार अशे मोठे मोठे म्हणजे जे लोकां मदीं आशिल्ले लोक आमकां मेळ्ळे. ती काम करतात. खंयचे नर्मदा आसतले, खंय तरी कल्पना आसतले. ही सगळी कल्पना म्हणजे राजीव रावणे, जिको, खुबशे लोक गोवा फॉरवर्ड सोडून येता. कित्याक येता? तांकां कळ्ळें की तें व्हडें बुट्ट म्हणून न्ही. तांकां कळ्ळें की हांगा काम करपी मनीस हांगा आसा, हांगा फटाशे मारपी आसा, हांगा बंडल मारपी आसा. तांकां तें लक्षांत आयलें. तें चिकन मटण सोरो हें चलचें ना. हांगा जर चलतलें जाल्यार एकच आवाज, ओन्ली ऑप्शन.